Praise the Lord. Praise the Lord. Hallelujah. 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 मग जबा बेणरा यावर तेरीच्या त्या दिसाक तुमका वर्त स्वागत दैविक गोच्या शुक्राच्या रेतीरिंत तुम्ही मेते जातात हजर जातात आणि बोआपर बायतरान एक जावन जेजू कडे मे मागता असताना दैविक कागोतो आम्हा सर्वांगी पावता आणि त्या दैविक कागोचो मोग चड आणि चड आम्ही बघता असताना आज तुम्ही पळयतात आख्या संवसारांत दैविक कागोच देवाचपण आणि तेंच पवित्रपण आणि तो मोग आज सोडून येता आणि ह्या देखून दैविक कागोच्या पांय म्हण आयल्या तुमकां हळयेक लागीं देव आपडतलो आणि आमचें जीवन बरेपणाक पायतलो म्हणून आमचें मागणें जावं दी. मोगाच्या भावन आनी भयणीनो शिकोवणेक लक्ती जावन हेब्रेवांक बरयल्ल्या पत्रांतलें वाचप आमी आयकव्या 12वो अध्याय 5 तावन 11वी ओळ 12वो अध्याय 5 तावन 11वी ओळ आमी चीत दिवन आयकव्या. आपले पूत कशें देवान तुमचे लागीं उलयलेलीं उत्तेजनाची उतरां तुमी विसरल्यात वे. म्हज्या पुता सर्वेस्पर तुका तिदवितना ताका चीत दिवंक सुकानाका. तो तुका बेश्टयतना तुजें धैर्य सडिनाका. कित्याक जांचो सर्वेस्पर मोग करता तांकां तो शिक्षा लायता आनी जाका आपलो पूत म्हूण लेखता ताका नीट वाटेक हाडटा. कश्ट तुमच्या तरबेटपणाचो वांटो म्हूण येत. देव तुमकां आपल्या भुरग्यां बरींच लेखता. आपल्या बापायचे मार कांय नासतना सामा वाटेक आयिल्लो पूत कोण. सगळ्यांक बापायतान मेळटा ती तरबेती तुमकां मेळोंक ना जाल्यार तुमी बापायचे काशा पूत न्हय बागार हडबे. आमकां शिक्षा लावन सामा वाटेक हाडटल्या आमच्या संवसारी बापायक जर आमी मानान लेखता तर आमच्या आत्मीक बापाक कितले चड काल जावन ताचे तावन आमी जिवीत जोडिनाय. आमच्या संवसारी बापायांनी ह्या थोड्या दिसांच्या जिवनांत आपणाक जशें दिसता त्या प्रमाणे आमकां शिक्षा लायली. पूण देव आपल्या पवित्रपणांत आमकां भागीदार करीत जाय म्हणून आमच्यात हिता खातीर आमकां शिक्षा लावन सारके वाटेक हाडटा. शिक्षा दिल्ल्या वेळार ती दुखाक कारण जाता शिवाय संतोशाक कारण जायना. पूण उपरांत शिस्तेन तरबेज जाल्ल्यांक ती समाधानाची आणि नितीचें फळभरीत जिवीत जोडून दिता. एक घडी भर आमी मौनपणी देवा लागीं मागया. जेजू आमच्या मोगाळा बापा, तुजी आमी मोगाची भुरगीं आमच्या ह्या संवसारी जिवनांत जियेत आसतना जायते बडी खऱ्या शिस्तेक वळख जाता आसतना कश्ट दूख येता आसतना पिडा आमच्या थंय येता आसतना आमी जायते गडबडटा. थोडे बडी आमी तुका सवाल करता हें कित्याक अशें म्हाका जालां म्हूण आमी बोबाडटा. सोम्या तुवें त्या संपावलाचें उतर आमकां सांगलां जो कोण खरो मोग करता ताचे तावन शिक्षा मेळटलीच. कित्याक पांटे कातर नासतना रूख सलीसायन नीट वसोंक जायना आनी मोठायक पडना. आड पांटे गेले जाल्यार रूख रून जाता शिवाय वयर लांबायक तो वसना. त्याच प्रमाणे आमच्या जिवनांत भोगचे ते कश्ट, थोडे बडी दूख, थोडे बडी पिडा, थोडे बडी कळवळे वळवळे ते सगळे आमकां नीट वाटेंत बऱ्यापणांत आपरबायची जिवान जियोंक जाय जाल्यार हातेर म्हूण घेवंक आमच्या मतीक उजवाड दी. आमकां राख आनी सांबाळ. सदांच तुज्या मोगांत आमकां वागय. सदांच तुज्या मोगांत आमी जियेत आसतना एकामेकाचो मोग करूंक, एकामेकाक मोगान ताण येवंक जाय जाल्यार कृपा आमकां दी. हें आमी मागता तुज्या पुता जेजूचे नांवी. आमेन. बश्या मोगाचें न्हू. प्रेज द लॉर्ड. हालेलुया. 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 कशें आहात तुमी? बरीं आसात. कोराम इल्लें उणें आसा. शिकवणें कोराम केदाळ उणें आसता मागीर चड जाता. व्हडलें समजून घेता आमी कित्याक पयस जावन तुमी येत जाय आनी उपरांत येवन आराधनाक आनी मिसा तुमी जॉयन जातल्यात खंडीत जावं.
जाल्यार आज आमी ह्या शिकवणेंत पळोवचो विशय जावन आसा भुरगीं जावं दी नेण्टी आनी जाणटी. नेण्टी आनी जाणटी, इनोसंट एट मॅच्युअर्ड, हे आज आमी पळोवचें जावन आसा. सद्या रितीर आमची भुरगीं कशीं आसा जाय. तुमकां कितें बगता भुरगीं कशीं आसा जाय? दाटी म्हटी गट चलतना तेणें मासाला जाय तशें आसा जाय? कशीं आसा जाय आमची भुरगीं? आं सांगा सांगा, काय म्हणना? गुणेश्ट आसा जाय. वय मोवाळ आसा जाय न्ही गे. मोवाळ भुरग्यांनी उलयतना तुमी म्हणटा कल एक बरी उतरां. अच्छा हांव बापायन मम्मी डॅडीन कितलें बरें शिकयलां तुका. थोड्यांची उतरां ती उलयता आसतना आनीक तांचे कडेन उलोवया म्हण जाता. कित्याक तेच आमची भुरगीं गुणेश्ट आसा जाय, नेण्टी जाय, नेण्ट्या काळजाची जाय. आमी म्हणटा नेण्टो भुरगो हो, नेण्टें भुरगें हें. केदाळे आमी उलयतना चड जावन तशें म्हणटा. थोडे कडेन उलयता आतां, थोडी म्हजे कडेन उलयता, थांगा हांव पळोवना. एक भुरगें दुबयता म्हजे कडेन उलयता, हें भुरगें उलयता म्हाका कित्याक की बगता. हांवें ताका बरें सांगलें, भुरग्या तुजे कडेन उलोवना जाल्यार तुजे कडेन अशें फोनार तुका हांवें पळोवना, उलयलां तुका हांवें पळोवना, पूण फोनार उलयतना तूं म्हज्या मुखारच आसल्यार बरें बगता. फादर ते म्हणलें हें कशें फादर? हांव म्हणलें तें जावन आसा तुजें नेण्टें काळीज, मोवाळ उतरां. इतले पटी तें उलयतना एक शब्द मिरवोन तें उलयना. आनी तें एक इनोसंट ऑफ हार्ट म्हणटा म्हळें तें काळजान तें मुक्तपण तें भुरगें उलयता. ताका हांवें म्हळें तूं गांवाक येवंक हांव अत्रेकता. एक पटी तुका पळयलें जाल्यार ते भुरगेपणाचे आदलो उगडास पाटी वचोन आमी एकामेका कडेन मोगान एकामेकाचे दोळे पळोवन उलोवंक शकतले. हांव म्हळ्यार हें भुरग्याचें उलोवणें आयकत आसतना नीज जावन ताचे एजीक त्या प्रमाणे जें उलोवणें न्ही तें ताचें मोवाळ काळजाचें उलोवणें आमकां पळोवंक मेळटा. त्या देखून आमी म्हणटा आमच्या भुरग्यांचें उलोवणें मोवाळ जाय, मोगाचें जाय. तीं उतरां मोतयां बरीं आसा जाय म्हूण आमी म्हणटा न्ही. ನುಡಿದರೆ ಮುತ್ತಿನಂತಿರಬೇಕು, ಮಾತು ಮುತ್ತಿನಂತಿರಬೇಕು म्हणटा. ಮಾತು ಮುತ್ತಿನಂತೆ ಮಾತ್ರನೇ भितरलें काळीज चिन्नದಂತಿರಬೇಕು. तें भांगारा बरें आसा जाय. त्या देखून ह्या दिसांनी थोडे भुरगे म्हजे स्टुडंट हांव वता आसतना एक व्हडली चेन घालता. ताका हांवें बरें लागीं जालें, बाबा हें कित्याक ही चेन? तुमती एक भांगार न्ही गे. हे चेन घाल दुसऱ्यांक दाखोवन ही एक बटन काडून ओपन दवर दाखय नाका ती. ना फादर हांवें जस्ट घाली. नाका ती गरज ना बाबा. म्हजो भुरगो तूं आनी तुवें तें चेन घालना आटे नेटे करना म्हाका तुवें कांय दाखयचें म्हण गरज ना. तुजें तें भांगारपण भितरलें दाखय म्हणल्या उपरांत तो म्हणूंक लागलो म्हाकाय खुशी ना फादर हांव घालिना. आनी मुखार घालचें व्हडलें न्ही म्हळें हांवें ताका. तुजें तें आसलें ते गूण पयले येवं दी, भायर येवं दी. त्या देखून एकामेका कडेन उलयतना ती मोवाळ उतरां भायर येता कितलें बरें बगता मोगाच्या भावान आनी भयणीनो. आज आमकां आमची भुरगीं कितें आसा जाय, भुरगीं कशें आसल्यार बरें. आनी भुरगीं कित्याक आमकां लागशिल्लीं म्हणल्यार जेजू मार्काचो वांजेल 10 अध्याय 13 ते 16 वळीर आमकां सांगता. सेंट मार्क्स गॉस्पल चॅप्टर 10 वर्स 13 to 16. आमची भुरगीं कशीं आसा जाय आनी आमची भुरगीं अशें आसल्यार कितें जाता म्हणून जेजू तो आमकां दाखोवन दिता. आपल्या ल्हान भुरग्यांचेर जेजून हात दवरचे खातीर लोकांन तांकां ताचे सरसीन हाडली. आपल्या ल्हान भुरग्यांचेर जेजून हात दवरचे खातीर लोकान तांच्या सांगा लागीं जेजू लागीं तांच्या भुरग्यांक हाडिल्लें जावन आसा. व्हरतो सन्निवेश तुमी खंय गेल्यात जाल्यार एक जेजूचे पिंतूर पळयतात. चड जावन आमच्या सलेशियन पात्रांबाच्या घरांनी आमी एक पिंतूर पळयता. जेजू बसोन सगळ्या भुरग्यांक एकल्याक उस्क्यार, एकल्या पांया वयर, एकल्याक असो पटलून धरचे एक पिंतूर तुमकां मेळटा. कितली खुशी बगता कित्याक जेजू लागीं तांकां हाडिल्लें जावन आसा. उपरांत कितें जालें? पूण
हाडलेल्यांक शिशांनी बेस्टायली हा सिसांक हें कळीत नासलें हाडिल्ल्यांक बेश्टयलें थोडे फावटी आमी म्हणटा न्ही ना थंय वचोंक जायना ताका मेळोंक जायना ना मोगाच्या भुरग्यानो आमच्या भुरग्यां खातीर आमी केदाळय तयार आसा खंयच्या वेळार तुमी खंयच्या जाग्यार तुमी इसारा तांकां आशिर्वाद दिवंक जाय थंय आशिर्वाद दिवंकच जाय कित्याक जेजून तो आमकां दाखयलें एक उदाहरण जावन आसा हा हें पळोवन जेजू भोव चड नाखुशी जालो आनी जेजू- शिसा लागीं तो आनी म्हणालो सिसा लागीं तो म्हणालो ल्हान भुरग्यांक म्हजे सरसीन येवंक सोडा तांकां आडाय नाकात तांकां आडाय नाकात ल्हान भुरग्यांक म्हजे सरसी येवंक सोडा कित्याक देवाचे राज तसल्यासेंच सै देवाचें राज तसल्यांचें सै आ सतत हांव तुमकां सांगता सतत हांव तुमकां सांगता जो कोण देवाचे राज्य एक ल्हान भुरग्या बरी मानून घेना ल्हान भुरग्यां बरें नितळ निर्मळ नेणटें काळीज जाय नासतना तो मानून घेना तांकां तांतू रीग तांकां आसची आतां तो रीग आसचें ना त्या देखून जेजू म्हणटा ल्हाना भुरग्यां बरें तुमचें नेणटें काळीज जावं दी आ उपरांत जेजून भुरग्यांक पटलून धरली आनी ओटलोन धरन तांचेर आपले हात दवरून तांचे आपले आशीर्वाद हात दिलो धरन तांकां कितें केलें आशीर्वाद दिलो आशीर्वाद दिलें प्रेज द लॉर्ड Praise the Lord. हालेलुया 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 मोगाच्या भाव भयणीनो इस्कॉलाच्या दिसांनी हर एका वर्सा भुरग्यांनी विचारचें म्हजे कडेन केदाळे फादर वेन इज युअर बर्थडे म्हजे बर्थडे ह्या आनी ह्या दिसा जुलय 5 म्हजे बर्थडे आनी ओ फादर वॉट विल बी द प्रोग्राम हांवें म्हणचें यू प्लॅन द प्रोग्राम आनी हांवें त्या दिसा भुरग्यांक इतलें फ्रिडम दितालो की तुमकां कशें जाय तशें आनी चड भुरग्यांनी कितें आशेवचें आहलें म्हळ्यार तांणी पात्राबान केक कट करतना लागीं रावोंक सगळ्यांनी लागीं रावोंक व्हडांक कितें जायचें ल्हानांक कितें जायचें सगळ्यांक ते जाल्यार हांव म्हणा लागलो सगळ्यांक म्हज्या लागीं रावोंक जावचें ना त्या देखून एक जनरल केक कट करया मागीर एक पर्टिक्युलर केक हांव धाडून येता हर एकल्याच्या क्लासीक एकच केक हर एकाच्या क्लासीक घेवन हर एक क्लासीन कट करया कित्याक म्हळ्यार आसली 30 to 35 जाणां भुरगीं म्हज्या क्लासींत एका क्लासींत ती सगळीं भुरगीं बोवारी रावोन ती केक कट करता आसतना तांचो एक फोटो आमी उपरांत चिल्ड्रन्स डे दीस घालता आसतना तांकां जावचो तो संतोश भुरग्यांक लागीं येवचें आस्पाद करनी जाय भुरग्यांनी लागीं आसचें पळय जाय आनी अशें आसता मोगाचें न्हू जेजून केल्लें मिसांव मात्र न्ही आमचें मिसांव हें वर्तें मिसांव जावन आसा भुरग्यांक पळयता आसतना आमचें काळीज अत्रेग जाय अत्रेगन आमी भुरग्यांक आमच्या लागीं ओडी जाय त्या देखून भुरगीं केदाळें म्हाका विचारचें फादर वेन इज द बर्थडे तांकां थोड्यांक कळी जायना ल्हान भुरग्यांक केदाळ विचारचें ना न्ही तांकां सांगून पुरो जाता म्हण न्ही हर एक फावटी हांवें सांगचें ह्या दिसा म्हजे बर्थडे ह्या दिसा आमी वी वील ब्रिंग दॅट मागीर तांच्या कडेन विचारचें जालें हांवें खंयच्या टायपाची केक जाय थोडी म्हणटालीं एका वर्सा गिटार केक जाय आनी एक दीस बटरफ्लाय केक जाय आनी एक डॉनाल्ड डक केक जाय मिक्की मावस केक जाय थोडे नांवां सांगल्यार हांव करिनातलो म्हाका तें पसंद ना आनी भुरग्यांक कितें बरें एग्जाम्पल दिना म्हळ्यार हांव तें करिनातलो पूण तांकां तें कन्विन्स करतालो हांव हां जायत गिटार केक करया बटरफ्लाय केक कर भुरग्यांक बारीक खुशी घरा वचून सांगचें टुडे वील हॅव गिटार केक फादर्स बर्थडे गिटार केक आनी ह्या वेळार भुरगीं कितें करतालीं जायत्या संतोशान नाचतालीं उडी मारतालीं कित्याक तांकां एक खुशी तांच्या पात्राबा सांगता तांणी आसचें मोगाचें न्हू आमी आमच्या भुरग्यां सांगता आसतना कितली खुशी आसता जाय आमी हें चिंतिना बोवापुरबाय तरान मोवाळ तरान आमी जेजू लागीं येता आसतना जेजू आमकां स्विकार करता तशेंच भुरगीं आमच्या लागीं येता आसतना आमी तांकां स्विकार करूंक जाय तुरे भुरग्यांचे गूण पळया भुरगीं इनोसंट मुक्त तांकां कांयच कळिना थोडी भुरगीं तुमी पळयशे जाल्यार हर एक कडेन उलयतात हांगा एक भुरगो आयिल्लो एक फावटी आमच्या वल्ल्या बनाटलो म्हण दिसता ना तूं हो भुरगो नॉन स्टॉप उलय लागलो सगळें उलय लागलो विचार लागलो तें विचार लागलो जायते सवालां करी लागलो आनी अल्या म्हणा लागलो पात्राबा खंय पुरो जाता कोणा सवालां ताची आयकोन आनी जबाब दिवन हांवें म्हणलें सवालां आयकोन आनी जबाब दिवन पुरो म्हणलें ना तो कितलीं सवालां विचारता तितली म्हाका खुशी ती कितली सवालां विचारता ती जाप कितली जोगती म्हूण विचारनाकात पूण भुरग्यांच्या सवालाक तो जापीक चड राखना पूण आपल्या सवालांक कितें म्हण सांगलांगी म्हणून तो पळयता कित्याक मुक्त मन त्या भुरग्याचें इन्नोसेंट त्या देखून
भुरग्यांचे काळजाक जावचे गायी ल्हानपणारच जावचे जावन आसात. त्या खातीर आमी म्हणटा एका आवयच्या गर्भांत 2 म्हयन्याचे भुरगें आसतनाच ताचे थंय जावचे गायी आज जायत्या तरान आमकां त्रास दिवन आसात. ताका आमी म्हणटा इन्नर वोंड, त्या विशयान हांवें तो उलयलां थोड्या फाटी. आनी इन्नर वोंड जावचे आवयन त्या भुरग्याक गर्भांत आसतना टायम दिवना. तो मुक्त बाळशे मुक्त भुरगें आवयच्या गर्भांत संतोषान उडी मारूंक आशेता. आवयन जावं दी, बापायन जावं दी, हेरांनी जावं दी, ताका जायतो वेळ दिवन ताचे कडेन गर्भांत आसतना उलयलें जाल्यार ते भुरगे आनी भुरगो समृद्ध तरान वाडटा. नातल्यार कितें जाता, आवय रडटा भुरग्यां गर्भांत आसतना, आवयक कश्ट येतात, आवयक नाना तरांचे स्ट्रेस आसता, आवयक थोडें हरासमेंट आसता, आवय थंय बेजाराय आसता. ह्या वेळार भुरगो या भुरगें भितरल्या भितर कळवळटा, म्हजी आवय म्हजे कडेन उलयना, म्हज्या आवयक कश्ट आसात. म्हणून भुरग्यां गर्भांत एकादारचे एकसुरपण बघता, लोनलीनेस बघता. आनी ह्या देखून भुरग्याच्या काळजांत गाय जातात. थोड्यांक आमकां कळीत आसा भुरगीं नाकात म्हूण आमी चिंता, हें भुरगें आमकां नाका, आमकां चेडूच जायचें आहलो, आमकां चेडूंच जायचें आहलें. असले थोडे आटेविटे तुमी तुमच्या तोंडांत या मोतींत उसारत आसतना भुरग्याक तें कळीत जावन भुरगो एकसुरे आनी एकसुरो जाता. ह्या देखून आमची भुरगीं ह्या संवसारांत जल्म घेतले उपरांत थोडे फावटी आमी म्हणटा हो भुरगो मस्त पोकरी फादर, आयकना फादर, कॉन्सन्ट्रेशन ना फादर, हो शिकना फादर, इस्कॉला जावन कितलें कंप्लेंट येता फादर, खंय फंक्शनाक वता आसतना म्हाका लज दिसता फादर, म्हाका कशें रावचें म्हण कळीत जायना. कित्याक तो तेणें धांवता हेणें धांवता. ती बुरा म्हणटा ती आवयन ताका शिस्त शिकोवना, बापायन शिस्त शिकोवना. म्हज्या भावा आनी भयणी, तुज्या गर्भांत तो भुरगो आसतना तुवें ताका अटेन्शन दिनातल्या देखून, अटेन्शन डेफिशियन्सी जाल्ल्या देखून हो भुरगो ह्या भुरगें हायपर एक्टिविटी जाला, हायपर एक्टिविटी डिसऑर्डर जाला. त्या देखून ताचें मुक्तपण होगडोवन घेतला. मुक्तपणाचो गाय ताचे थंय जाल्ल्या देखून आज तो मुक्त मनोभाव त्या भुरग्या थंय ना. त्या देखून ह्या भुरग्याक जायत्या बऱ्या तरान मोग दिवंक जाय, चड आनी चड मोग दिवंक जाय. ताका मारचें, ताका कॅल्कुलेट करची, ताका इन्सल्ट करचें केलें जाल्यार ताचो गाय आनीक वाडटलो. मोगाच्या भावा आनी भयणी, जायत्या भुरग्यांक येता आसतना हांवें म्हणच्या ह्या भुरग्याक चड मोग दिया. ताचें नांव 10 फावटी न्ही 50 फावटी आपया. ताचें नांव स्टीव म्हण आसल्यार 100 फावटी स्टीव म्हण आपया. ताचें नांव स्टेफी म्हण आसल्यार 10 फावटी बदलाक 20 फावटी आपया. त्या दळा भुरग्याक अटेन्शन पयलें मेळटा. गाय गूण करूंक एक ताणें जायना, जेजून तो गूण करचो. त्या खातीर मागा आनी चड मापान खंय यासाक मेळटात तांच्या लागीं तसल्या भुरग्यांक व्हरा, आशिर्वाद करूंक विचारा, तांच्या तकलेर हात दवरून मागोवंक विचारा. आनी अशें आसतना भुरगीं आमची भोव आबरपाय तरान तांच्या परिस्थितींत मुक्तपण होगडोवन घेनासतना मुक्त जावन उरतालीं, मोगाची ती जातालीं. दुसरें आमी पळोवंक गेले जाल्यार भुरगीं लिपोवन दवरिनात. आमची भुरगीं लिपोवन दवरिनात. नेण्टी भुरगीं केदाळे लिपोवन दवर आसलें बरें सांगता. एक दीस म्हाका उडास आसा, हांवें तें आसलो त्या घरा आनी एक कॉल आयलो बापायक. बापाय म्हज्या कडेन उलो नासलो, कॉल आयलो म्हूण तो भितर धांवलो. तितल्यार भुरगोय भितर धांवलो आनी भुरग्यान फोन काडलें. भुरगीं बरें एक्टीव ह्या दिसांनी फोन काडलें आनी हालो म्हणा लागलो. तितल्यान डॅडी आसा गे म्हूण विचारलें आनी ते दळा डॅडी ताका विचार लागलो कोण म्हूण विचार. हो म्हणा लागलो तूं कोण, आनी ताणें नांव सांगलें. म्हाका दिसता डॅडी कांय दिवंक कितें रीण आसलें कितें गे. त्या वेळार डॅडी ताका म्हणा लागलो ताका सांग डॅडी ना. आनी हो भुरगो इतलो उक्त्या मना सोगी लिपोवन दवरून ताचे थंय कांय नातिल्लें गे. तो म्हणा लागलो डॅडी सांगता डॅडी ना खंय. डॅडी सांगता डॅडी. म्हज्या भुरग्यान आमी आमच्या भुरग्यांक खंयच्या रितीन वाडयता तें भोव गरजेचें जावन आसा. भुरग्यां मुखार आमी तशें सांगून भुरग्यांक आमी फटी सांगोंक शिकयता, भुरग्यांक आमी लिपोवंक शिकयता. त्या देखून आमच्या भुरग्यां मुखार लिपोवंक नाका, उक्त्या मनान तांकां उलोवंक आमी शिकत जाय. आनी तें उक्तें मन आमच्या भुरग्यांचें सदांच मोवळायचें जावन आसा. तांचो कितेंच खत आसना. ताका
ताका खतेवचे केदाळा आमी आपालिपाक गेम खेळून आमी भुरग्यांक त्या प्रमाणे ट्रीट केलें जाल्यार त्या प्रमाणे चलयलें जाल्यार तांच्या उक्त्या मनांत हें खत पडटा. हें खत पडले उपरांत भुरगीं नितळ जावंक जायते कश्ट लागतात. उक्तें मन आसा मोगाचें न्हू. जायत्या घरांनी आमी वचून पळयत आसतना थोड्या भुरग्यांक सांगता आमचे आवय बापाय कशें उलयतात गोताय. पर एक दीस आयतारा हांव म्हज्या भावाच्या घरा गेलो आनी अशें ते तर्क केलें आयचे भुरगे कित्याक अशें जातात म्हणटा तो म्हणा लागलो भुरग्यां कडेन तांचे आवय बापाय कितल्या उक्त्या मनांत उलयतात तें गरजेचें म्हणा लागलो. म्हाका रुचलें तें. आनी उपरांत तो म्हणा लागलो म्हजीं भुरगीं खंय तांचें काम जालें क्षण इगर्जेचें मीस जाले उपरांत इगर्जेचें दोतोन जाले उपरांत थंय रावनात धांवन येतात घरा. कित्याक म्हळ्यार आमी तांचे कडेन बऱ्यान उलयता ती केदाळ येतात की म्हणून राखोन आसता. ती येता आसतना आमी म्हणटा आयल्यात की कितें जालें हाजे दोतोनीत कितें जालें मिसांत म्हूण विचारता. ह्या वेळा भुरगीं आमकां सांगतात पात्रांवान अशें सांगलें आज दोतोनीत अशें सांगलें म्हजे फ्रेंड मेळ्ळे म्हज्या सांगाती मेळ्ळी ताणें अशें सांगलें सगळें सांगतात उक्त्या मनान सांगतात म्हणा लागलो. आनी त्या देखून तो म्हणा लागलो आमी आवय बापायनी वी शूड बी द रिकन्सायलिंग फोर्स म्हळ्यार तांच्या आसलेल्या सवालांक तांच्या थंय उदयांच्या उद्वेगांक आमी एक जावाब दिवचें हातेरां जाय. मग न्हू कुमसारां कोणाक वचोंक आसल्यार तुमी कुमसाराक वेचें सकयल हॉलांत कुमसारां आसात. आमी तांकां तांच्या सवालांक जापी दिवची वर्ती मोगाची हातेरां जाय. त्या देखून तांचें उक्तें मन आमी लुटचें न्ही. उक्तें मन सदांच नितळ निर्मळ जावन उरोवंक प्रयत्न करचे. त्या भुरग्यां थंय आनी एक गूण कितें म्हळ्यार स्वार्थ ना. भुरग्यां थंय तुमी पळयशात जाल्यार भुरग्यांक तुमी ताका दिनाका म्हळ्यार ती आयकनात. हांवें ज्या चड जज करचें आसलें भुरग्यांक थोडी बिस्किटां दिल्यार हांवें विचारचें दितात की म्हणून भुरगीं वण्ण घेतात ना दिना म्हणटात. तर आवय आनी बापूय म्हणटात ना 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 पात्राबा दिजे ना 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 दिजे म्हण कांय गरज ना. थोडे फावटी कितें जाता की म्हळ्यार अशें कोण भुरगीं दिनासतना आपणातल्याक दवरूंक पळयतात पळय ती भुरगीं मुखार मस्त उदार जाता. दे बिकम व्हेरी जनरस. आनी दिल्ली भुरगीं जनरस जायनात म्हण न्ही. थोडी भुरगीं म्हणटात सगळ्यांक एक तुका एक म्हाका एक ताका एकाका. भुरगीं सगळ्यांक वांटून दितात. ताका बरें दवरी जाय आनी एकल्या बरें दिवन वचो तशें कांय ना. स्वार्थ ना तांचे थंय. निस्वार्थपणांत आसलें सगळें वांटून घेवंक शिकतात. आनी हें आमच्या भुरग्यांक आमी शिकय जाय. ताच्या बदलाक तूं इल्लें मात्र दी. तो भुरगो येता आसतना चक्के भितर धरू ते गेल्ले उपरांत का हें सक्कडी आमी आमच्या भुरग्यांक बऱ्या वाटेक चलोवन व्हरना. ताच्या बदलाक आमच्या भुरग्यांक तें गुट करूंक लिपोवन दवरूंक स्वार्थ आपणावंक आमी शिकयता. मोगाच्या भावान आनी भयणीनो जायते बऱ्या तरान स्वार्थ नासतना निस्वार्थीपणान भुरगीं जियेत आसतना तांकां आडखळ आमी घालूंक नजो. आमचे भुरगे वांटून घेतात हर एक कितें वांटून घेतात. थोडे फावटी हांवें पळयलां म्हज्या तिस्कालांत एक अटेन्शन डेफिशियन्सी हायपर एक्टिविटी डिसऑर्डर एकलो भुरगो आसलो तालीन म्हणलो. तो आतां म्हाका दिसता हांगा आग्नेस स्पेशल स्कुलांत आसा. हांव गेल्ले उपरांत आमच्या इस्कालांत ताका दवरूना. आनी ताचे उपरांत तो हांगा आयला. हांव ताका म्हणटालो आसून आमच्या इस्कालांत. आनी तो शिकता आसतना ताका चड शिकोवंक आनी जायनातलें. ताचे पेन्सील आसनातलें ताचे कडेन रब्बर आसनातलें थोडे फावटी बूक आसनातलो. उरिल्ली UKGन तो आसलो. उरिल्ली एक 40 जाणां भुरगीं ताका एक एक पेन्सील एक दीस एक भुरगें हाडलें जाल्यार आनी एक दीस आनी एक भुरगें हाडून दितालीं. ताका कळीत आसलें ह्या भुरग्या कडेन पेन्सील उरना. त्या दीस नेक्स्ट डे येतना ताचे कडेन पेन्सील आसना. ताच्या आवयन दिलें जाल्यार तो इस्काला म्हणचो रडिना. येतना वाटेर तो हुगडोन येता. ह्या खातीर वांटून घेतात. भुरगीं जायते बरेपणान पळयतलीं. आनी तुमी पळया मोगाचें न्हू कितेंय उणेपण आसलें भुरगीं आमच्या इस्कालांत आसा तर बरीं आसलीं भुरगीं ताका कितले बऱ्या तरान पळयतात. आमकां तें कळीत जायना. आमी म्हणटा ह्या भुरग्याक आमच्या इस्कालांत कित्याक हाडलां ह्या भुरग्याक आमच्या इस्कालांत हाडून वचो ह्या भुरग्याक स्पेशल स्कुलांत घालचें. पूण भुरगीं तशें म्हणनात. ताचे थंय इल्लें उणेपण आसा तर कितें करतात भुरगीं ताचे थंय उणें आसलें तांचे जावन सप्लाय करतात वांटून घेतात. ताका बऱ्या तरेन पळयतात. हाताक हात धरून आपण व्हरतात. हे जावन आसा भुरग्यांचे गूण वांटून घेवचे. हे क्रमेण आमी आमच्या भुरग्यांक धरून होगडोन घेता. कित्याक म्हळ्यार ताका आपूण नाका ताचे वाटेन वचनाका. मोगाच्या भावान आनी भयणीनो मुक्त भुरग्यांचें मन कदळ करिनाकात. मुक्त भुरग्यांचें मन केदाळय वायट वाटेक ओडिनाकात. नीट वाटेन चलतना तेच वाटेन चलोवंक तांकां शिका. पवित्र उक्तें मन तांचें जावन आसता. त्याच विशीं आमी धड सांगलें. पवित्र पुस्तक आमकां कितें सांगता भुरग्यां विशयान म्हळ्यार आयकव्या. एपेसकारां बरयलें पत्र 6 अध्याय 1 ते 4 वळ.
एफेसियन्स एफेसकारांक बरयलें पत्र लेटर ऑफ सेंट पॉल टू द एफेसियन्स चॅप्टर 6 वर्स 1 to 4 कितें म्हणटा. भुरग्यानो तुमच्या आवय बापायक काल जावन चला, भुरग्यांनो तुमच्या आवय बापायक काल जावन चला. हे तुमचे कर्तव्य. हा तुझ्या आवय बापायक मान दी. मान दी. हा हो उपदेश बसवणी दिवंक पयलो ती बसवणी अशी हाचे वरवीं तुका बरेपण लाभतलें आनी ह्या संवसारांत लांब आवक तुका मेळटलें. बापायनो तुमी तुमच्या भुरग्यांक रागार जायशे चिडोवचे न्हय, बागार तांकां बूद सांगून तांच्यो सुखी तिद्वून क्रिस्तांव धर्मा प्रमाणे तांकां वागया. भोव आपण बाय पळया कितल्या आपण बायची उतरां तोस अध्याय 16 अध्याय 1 ta 4 वळ मोगाचनो आमकां सांगता भुरग्यांनो तुमच्या आवय बापायक काल जावन चला, तांकां मान दिया, हें तुमचें कर्तव्य जावन आसा. ह्या दिसांनी मोगाचनो जायते जाणां येता म्हणटात हांवें सांगलें आयकना फादर, हांवें सांगिल्लें खंयचें आयकना, घरांत हांव धांवता केदाळ येता म्हण कळीत ना. खंय गेल्ल्या ते ल्हान नेणटे आसतना भुरगीं आज व्हड जाल्ले उपरांत तांकां हद्द बसतून दवरूंक जायना. कित्याक भुरगीं नेणटीं आसतना कितलीं काल जालीं गी तेंच कालतेपण उरतालें. ह्या तांचो संगड म्हळ्यार तांचे फ्रेंडशीप लेवल खंयच्या रितीर आसा त्या लेकार ते वायटाक वेतालीं. शिवाय तुमी तांकां बऱ्या तरान खालतेपणान बरेंची भीत ल्हान आसतना दिल्लें तर खंडी जावन आमची भुरगीं सुकोन पडोवंक साध्य ना. थोडे फावटी ती कित्याक सुकोन पडटात की म्हळ्यार आमी दिवचें इल्लें फ्रीडम एक्सेस जाता तांकां आमी चड कॅर करिना. तांचे विशयान आमचें नाका तें करता फादर. थोडी म्हणटात हांगा येवन फादर हांवें चिंतलें तें बरें शिकता म्हण फादर, म्हाका हें करता म्हण कळीतच ना. फादर तो बरो आसलो फादर, भितरल्या भितर येता आसलो, रुमान येता आसलो फादर, थोडे फावटी कीळ घालना आसतलो. हांवें चिंतलें ओ बरो शिकता म्हण फादर, आतां पळयतना रिजल्ट कालें फादर, 4 सब्जेक्टींनी फेल फादर. मोगाचे भावन आनी भयणीनो आमी चिंतचें न्ही, आमी आमच्या भुरग्यां सांगता आसचें, भुरग्यांक सांगात दिवचो. त्या वेळार ती ऑटोमॅटिकली आमकां मान आनी गौरव दितात. कित्याक तांच्या त्या कश्टाच्या परिस्थितींत, तांच्या सवाल उद्देगांच्या परिस्थितींत, तांचे थंय द्वंद्व नीती म्हणटा आमी ताका उद्वेग आसतना तांकां तुमी तांच्या सवालांक जापे दिवंक शकल्यात तर, तांकां सांगात दिवंक शकल्यात तर तुमचीं भुरगीं तुमकांय मान आनी गौरव दितालीं, मोगान लेखतलीं, व्हरतो मोग तुमचो करतलीं. हे आमी एफेसकारांक बरयल्या पत्रांत पळयता. उपरांत कोलोसकारांक बरयल्या पत्रांतलें, कोलोस्यकारांक बरयल्या पत्रांतलें लेटर ऑफ सेंट पॉल टू द कोलोसियन चॅप्टर 3 वर्स 16 कितें म्हणटा पळया. कोलोसियन चॅप्टर 3 वर्स 16 उतरान जावं कर्णेन जावं जे कितें तुमी करतात ते सकट सोम्या जेजूचे नांवी करा, ताचे मरिपात देवा बापाक अर्गां दिया. उतरान जावं कर्णेन जावं जे कितें तुमी करतात ते सगळें सोम्याच्या नांवी करा, सोम्या जेच्या नांवी करा आनी ताणें दिल्ल्या सगळ्या बरेपणाक देवाक अर्गां दिया. उपरांत पतीनेनो तुमच्या पतीक तुमी काळजाया, सोम्यातय तुमकां ते सहजल्लें. पतीनो तुमच्या पतीनाचो मोग करा आनी तांकां कठिनायेन सलय नाकात. भुरग्यानो सर संगतींनी तुमच्या वडिलांक काळजाया, हे सोम्याक करेन्स मानता. सोम्याक करेन्स मानता. बापायानो तुमच्या भुरग्यांक बेस्टेंस चिडय नाकात आनी ती बिजुडू जावंक कारण जाय नाकात. बेश्टेन चिडय नाकात. थोड्यांक एक सवय आसा तांकां कितें सांगचें ताका उणें करचें. मोगाच्यान एक चिंता तुमच्या भुरग्यांक दाळे लोक उलय नाकात, म्हळ्यार तूं खंयच्या की कांय फायदो नातलो. आनी दुसऱ्या सांगात कंपेर करिनाकात. मोगाच्यान तुमचे भुरगीं व्हड जाल्यान जावं बरो, तुमच्या भुरग्यांचे भुरगीं आसात तांकां तुमच्या भुरग्यांक सांगा, तुमच्या भुरग्यांच्या भुरग्यांक तांणी दुसऱ्या सांगात कंपेर करचें नाका. थंय बरें शिकता, बरो आसा खेळांत, बरो वाजंत्र वाजयता, थंय तुमच्या भुरग्यांचे मन दुखय नाकात. हर एक भुरग्याक एक एक टॅलंट आसा. मोगाचें न्हू, देवान दिलें ती टॅलंट ती उर्जीत करतात. तांकां पाठिंबो दिया, तांकां प्रोत्साहन दिया. अशें आसतना आमची भुरगीं बऱ्या तरान वयर येतलीं. द्वितीनियम चॅप्टर 11 वर्स 19, डिट्रोनॉमी चॅप्टर 11 वर्स 19 आमकां कितें म्हणटा, खंयच्या तरेची देख आमी दी जाय, कशें आमी आसा जाय, आमच्या भुरग्यांक आमी कितें शिकय जाय म्हणल्या विशयांत आमकां सांगता. डिट्रोनॉमी चॅप्टर 11 वर्स 19
ही म्हजी उतरां तुमच्या काळजांत आनी तुमच्या आत्म्यांत कंसोवन दवरा हां. ती तुमच्या हाताक एक कुणा कशी बांदा हां. आनी तुमच्या कपालार एक श्रृंगार कसो घाला ती तुमच्या भुरग्यांक शिकया ही तुमच्या भुरग्यांक शिकया देवाचे उपदेश विशयन तो उलयता दिवती आमांत देव सांगता आपल्या उपदेश पाळल्यांक कितें मेळटा म्हणून आनी हे तुमच्या भुरग्यांक शिकया एक शृंगार जावन दी तुमच्या जिवनांत आनी तुमच्या भुरग्यांक एक शृंगार जावन ते वांटात आनी तांकां तांचे विशीं सांगा आनी तांकां तांचे विशीं सांगा जावन तूं घरा बसोन आसतना हां. वा वाटेर चलोन आसतना हां. जावन तूं न्हिदतना हां. वा उठतना हां. ती तुज्या घरच्या दरवंताचेर आनी शहराच्या दरवटाचेर बरोवन घाल हा तू चलतना उठतना न्हिदतना जेवतना खाताना उलय तुझ्या भुरग्यांक सांगता ओगेच काडून एक मोबायल काडून कितें मेळना म्हाका आतां वेळ ना म्हाका तें जालां हें जालां म्हण करिनाका तुज्या भुरग्यांनी तशें करचें आज फादर मेल्वीन आनी हांव सकाळीं एक सैन आंतोनचें थंय कितें रिपेर सलोन आसा थंय या म्हण अशें गेल्ले हांव सकाळीं वता आसतना एक ल्हानसो भुरगो मे बी UKG कोण ना ताच्या मुखल्यान ताका एक हाफ एन आवर सकलो आसा तो बायक सोडून आसा वो ल्हान भुरगो इतले व्हडले मोबायल सादारण पळयल्यार ताचे की लांबूच दिसता ते मोबायल हें काडून वो असो करता पात्र म्हाका म्हणालो हें कितें कंसा जमाना लागलो म्हळ्यार मेरे को मालूम नाही हे म्हाका हें जमाना कळीत ना आसलें कित्याक वो पळोवन वो खंय आसा म्हूण ताका कळ निसरून पडल्यार ताका पडोवन वचोना वो ताच्या मोबायलारूच आसा तो ड्रायवींग करता बायक सोडता आनी वो मोबायलार आसा मोगाच्या भावन आनी भयणीनो आमी घरांत हांव धाडटना खंयच्या रितीर ह्या भुरग्यांक धाडटा हांव हें आमी पळोवन घेवचें त्या देखून उठतना बसतना हर एका वेळा देवाच्या नांवाची स्तुती देवाचे ते उपदेश देवाचें बरेंपण तें तुमी तांकां शिकत जाय म्हणटा आमचो देव आतां आमी चिक्कें पळया कितें आमच्या भुरग्यांक आमी दी जाय आमच्या भुरग्यांक फकत कितें वयर कशें शिकत जाय कितले पयशे आपणाय जाय कितले उठळ जाय कितल्या सांबाळाचें काम मेळ्ळें जाय म्हूण शिकोवची गरज न्हय मोगाचें न्हू पयलें द बेसीक आमच्या जिवनांत कितें जाय तें आमी शिकय जाय बेसीक आमकां जाय खरो मोग तसो भावार्थ आनी त्या प्रमाणे मान आनी गौरव एकामेकाक आमी दिवंक शिकता आसतना ऑटोमॅटिकली आमची भुरगीं मुखार वेतात तांकां तुमी शिकयचें म्हणना तें काम धर हें काम धर तांकां कळीत आसा आतांच्या भुरग्यांक जायतें कळीत आसा पूण तांकां खरें फावंडेशन आमी दी जाय आमच्या भुरग्यांक सांगता बऱ्या फावंडेशनाक आमी तांकां तयार करचें जाल्यार बरें करून उलया सट्ट कांय करचें थोड्यांनी म्हणच्या म्हाका खंय कळटा फादर उलोवंक त्या खातीर तुमचे कडेन हाडलें म्हजे कडेन हाडल्यार 1 घंटो उलयतलो ताचे उपरांत कोण उलयता त्या भुरग्या कडेन उपरांत तुमी घरा वचून तुमी ना सांजेर इल्लें उलय मागीर म्हळ्यार हांवें एकलेक काले उलोवचें फादर म्हजी 3 सिरियल आसात न्ही फादर 45 मिनिट्स 1.5 घंटे 15 निमिषां ताका गेली फादर मागीर म्हाका न्हांवंक म्हाका जेवंक मागीर वत्तारें करूंक म्हणटा हाच्या कडेन कोण उलयता फादर वय तुका जाय तुज्या तुवेन वचून इस्रायलांत पयशे जोडी जाय आका हांगा गळपास ह्या भुरग्याक हो भुरगो रडटा म्हाका मम्मी जाय मम्मी धांवन आयल्या मागीर येवन खंय गेल्या म्हण करता ना फादर घेता तुमकां मेळोंक पळय हांवें म्हळें येवन कांय फायदो ना जाय बी तुज्या घरान तुवें चेंज करूंक जाता जाल्यार मात्र ये नाटल्या कित्याक म्हज्या कडेन उलोवन काले फायदो आहा तुका जाय जाल्यार हांव सांगता कशें करी जाय म्हण मागीर पत्तोच ना मागीर काल जालें कितें जालें देवा करता ओके कितेंय जावन मोगाचें न्हू आमच्या भुरग्यांक सांगता जायतें आमी उलय जाय आमच्या भुरग्यांक आमी पयशे गरजेक दी जाय मर्जेक न्हय थोड्या भुरग्यांनी पयशे काडन कितले बरो विदोळी जाल्यार थोड्यांक गोत आसा थोडी तुमी हांगात आसात म्हज्या लागीं आयिल्ली तुमकां कळीत आसा कितें सकट जाला कितें सकट विदोळी जाल्या म्हण तुमकां कळीत आसा त्या देखून मोगाचें न्हू पयशे आमच्या गरजेक गिव दॅम फॉर द नीड नॉट फॉर द ग्रीड हे दिवन आमी आमचे कडेन आसा म्हण दिल्या पावना मोगाचें न्हू तुका देवान दिलां हेरांक बऱ्या तरां वांटून दी थोड्या भुरग्यांक कांय ना तांकां दी ताच्या बदला हाका दिवन आसलें पाड करून घेनाका बऱ्यान उलया तुमचो वेळ तांकां दिया तांकां मस्त सवालां आसतात मोगाचें न्हू सवालां विचारतना तुजे सवालां राज हांव सोड म्हणनाकात सांगा आयका हांव म्हणक गाब एकली आसा व्हडली माय तिचो नातू आसा ल्हानसो त्यो कितलीं सवालां विचारता तिचे कडेन हांव गेल्या जाण मागीर लोक आसता नातल्यार सवालां विचारून वता आसता आनी अशें करता आसतना मोबायल हांवें तिका फोन केलें जाल्यार कितें जालें अप्पा काडटा आनी म्हणटा ब्लॅक एंड व्हायट TV सो पात्रांव बायलो
ब्लॅक अँड व्हाईट टी व्ही पात्रांव हांवें एक दीस ब्लॅक अँड व्हाईट टी व्ही विशयान सांगिल्लें ताका तो उडास आनी ताणें म्हणचे ब्लॅक अँड व्हाईट टी व्हीचो पात्रांव उलयता माई आनी तवनूच येता काडून येताना सांगून येता माई पात्रांवाचे फोन पळया इनसेन्स तो भुरगो घरा वता आसतना धांवून येता गेटी लागीं रावता आनी फाटी येवनचो कितलो बरो येता उलयता ताका सावालां थोडी आसात तेची व्हडली माय म्हणटा फादर म्हाका जायना फादर हे ताका सावालांक जापी माय तूं काले म्हणी सांग तूं सांगिल्ल्यान ताका व्हडना सतत म्हण चिंतेना तो तुवें सांगत जाय उलय जाय बरी करून उलयता इतले बरें करून उलयता की नातू आनी माय व्हडली माय इतल्या बऱ्यान आसात की तशें आमचें जिवन आसा आमकां टी व्ही आमचे मोबायलां तांचे कडेन तुमी टायम दिलो जाल्यार तुमच्या भुरग्यांक टायम दिनातलो जाल्यार तुमचे भुरगे लॉसार पडटले मोगाच्या भावना आनी भयणीनो आनी आमच्या भुरग्यांक पळयलें जाल्यार आमची भुरगीं पियावाच्या सरला बरीं जाय मोगाचें न्हू तांतयाच्या करला बरी मुड्डून काण उडोंक न्हय पियावाचे सरला बरी म्हळ्यार कित्याक म्हळ्यार पियाव एक सरल काडटाना कितें जाता आनी की दवसो दिसता थोडीं दुखां येतात पियावाचे सरलां काडटाना दुखां येतात थोडे फावटी चावलांक जापे दितना आमकां कश्ट मारतात थोडे फावटी तांच्या सांगात आसूंक कश्ट जातात पूण हे कश्ट काडल्यार मात्र फाल्यां सकाळीं आमचे भुरगीं बरीं जाताना आमी सूख भोगयत संतोश भोगयत नातल्यार आमच्या भुरग्यांक ओगडोवन घेवन मागीर हांगा येवन बसोवन फादर तशें जालें अशें जालें म्हजो पूत आयकना म्हजो पूत धांवता मोद्यान राती धांवता सकाळीं धांवता सांजेर धांवता 4 दीस आसना 5 दीस आसना म्हूण सांगल्यार कांयच फायदो ना मोगाचें न्हू गिडावागी बग्गत मरवागी बग्गिते केदाळे आमी धाकट्या भुरग्यांक बऱ्या तरान व्हड केलें त्या प्रमाणे आमी म्हणटा फळ पळोवन आमकां रोग कळत जाय तर आमच्या भुरग्यांक पळयत आसतना आमच्या वडिलांक कशें म्हणून कळत जाय चिंतिनाकात तुमी आमचे भुरगे एकित्तान पाड जाली म्हण एकित्तान वायटाक वचोन आनी ती तांकां इल्ली सळगी मेळोन फोटी मारतना आमी ताका तितविले जाल्यार तांणी लिपोवन दवरता आसतना कितें जालें पुता कित्याक पुता म्हण सगळें सविस्तार सत तांणी सांगिल्लें जाल्यार आज आमची भुरगीं कितें आसलीं थोडी हांव बापाय तांच्या भुरग्यांक सांगता कितलें बरें आसा कोत्ताय पळयतना म्हणजे आसा जाय अशें तर मग हेचे भावना आनी भयणीनो कश्ट आमकां मारता जावंक बरो थोडे फावटी आमच्या भुरग्यांक सांगता आसूंक भुरगे कितें करतात हर एक तांचे आटे विटे बऱ्या तरान आमी करया परीकले आयली आनी म्हणा लागली फादर म्हजे भुरगे म्हणटा हांव नाका गई ताका कितली प्राय जाली बाये ताका 16 वर्सां फादर खंय आसली तूं हांव 2 वर्सां प्रायर सोडून इज्रायल गेल्लीं फादर कितलीं वर्सां जालीं 14 वर्सां नातलीं फादर आतां आयल्या फादर त्या भुरग्या खातीर आयल्या फादर भुरग्या खातीर बायल्या गांव गेल्ली फादर भुरग्या खातीर पयशे केले फादर ही सारा ताका हांवें ताका खालें दिवं ना म्हणून सगळें दिलां तेदूळ हांवें कांय विचारून हांवें त्या भुरग्या कडेन म्हाका कळ्ळें भुरगें ताचे पयलें म्हाका फावटी मेळिल्लें येवन आनी हांवें कांय सांगोना हांवें म्हळें तुज्या भुरग्याचे केस मस्त लांब आसात न्ही गी कितली व्हडली पांती येता कोण ना पळयलें की तुवें ना फादर तेन्ना तूं घेता फादर हांवें म्हळें दिलाय कालें दिलाय खंय आसले थोडे पयशे दिवन मोबायल दिवन नाका जाल्लें घर घालाय आनी म्हणटाय भुरग्याचे केस सयत आपडोनाय 14 वर्सां त्या भुरग्याक पयस आसाय येवन त्या भुरग्याचे केसाक तेल घालून उगेचे आसले देंटा आसात घेवन पळयचे आसले ताका पटलून धरीचे आसले ताका वेंगीचे आसले ना फादर ते म्हणटा दुसऱ्या रुमान न्हिदता वय मोबायल पासल्याक आसल्यार कित्याक तुजे सांगात न्हिदता भायर गेली हांवें भुरग्याक सांगलें भुरग्या फर्स्ट इयरांत आसाय न्हय सेकंड इयर म्हणसर येयलें मोबायल कान दवरियत गे भुरग्यां पयलीं ही म्हणा लागली खंडीत जावन कान दवरिना फादर खंडीत जावन दवरिना सादत ना 1 मिनीट मोबायल नासतना तेंची येना हांवें सांगूंकूच ना भुरग्याक इणें म्हाका सांगलां म्हणून हांव कित्याक सांगता हांवें म्हणलें भुरग्या सेकंड PUC म्हणटा तुवें बरें जाय वय मम्मी आयल्या तुजे खातीर जाय तें काम केलां आतां मम्मीचो मोग मम्मी सांगात आस जाय मम्मी रुमांतूच न्हिद जाय मम्मी कडेन बरें करून उलय जाय आनी सेकंड PUC म्हणसर येयल्लें मोबायल म्हणी दवरियत की खंय म्हणी जालें नायत फादर खंय दवरच्या बदलाक म्हजे लागीं दवर म्हूण सांगलें हांवें हाडलें आनी दिलां आज आसा म्हज्या टेबलार आसा हांवें सांगलें 15 दीस वरां म्हाका मागीर उडासी उराना तें कांय आसता म्हणून वरां काडन पूण तेंय दवरनाका ताच्या मावल्याक सांगलें येवन वर बाबा पळया भुरगें दिना भुरगे मोबायल नासतना चलना भुरगे मोबायल नासतना जियेना 10 मिनटांनी त्या भुरग्याचे मोबायल म्हज्या टेबलार आसा लॉक काड म्हणो ना तें ऑन कर कितेंय कर म्हण हांवें कित्याक सांगना म्हाका कांय पडोवन वचना सिच्युएशन म्हज्या टेबलार हे एक भुरगें निदर्शन मोगाचें न्हू जायते भुरग्यांक आमी पाड करता आमी चिंता त्या भुरग्यांक सांगता आसतना हांवें म्हळें 14 वर्सां त्या भुरग्याक आपडूनाय तुका बघनाय तेचे केस आपडेचे म्हण त्या भुरग्याक पटलून धरीचे म्हण बघनाय ताका किस दिचे म्हण बघनाय तूं आवय न्ही बाई तुजे पयशे कोणाक
बँक बॅलन्स कोणाक मगाच्या भुरग्यान आवय बापाय नो आम्ही तडबडी चिंता आमचे पैसे देखून आम्ही कोणाक मोलाक घेऊयात पण कांयच फायद्याचे ना पैसे व्यक्तित्व न्ही मोगाच्या भावान आनी भयणीनो त्या देखून आमच्या भुरग्यांक आमी बऱ्या तरान व्हड करूंक जाय लुकाचो वांजेल 2 अध्याय 50:1 जेजू नेण्टो आसलो उपरांत त्याच्या 12 वर्सां प्रायर कितें जालो म्हूण आमकां सांगता सेंट लूक्स गॉस्पल चॅप्टर 2 वर्स 51 कितें म्हणटा उपरांत जेजू तांचे सांगाता नजरेताक पाठी आयलो हां तांकां तो खाल जावन जियेलो पूण ताचे मातेन ह्यो सर संगती आपल्या अंतस्करणांत जगोवन दवरल्यो हां आणि जेजू देवाक आनी मनशाक मानवल्लो जावन जाणवायेन आनी प्रायेन वाडलो देवाक आनी मनशाक देवाक मात्र न्ही देवाक आनी मनशाक मानवल्लो जावन प्रायेन आनी जाणवायेन बरलो प्राय वता आसतना जाणटो तो जालो नेण्टो आसलो आसा पूण नेण्टेपणां ती जाणटेपण ताचें तें वाडलें हें जावन आसा नेण्टी आनी जाणटी नेण्टी म्हणल्यार क्षण फकत मुक्त मात्र न्ही तांचें ती जाणवाय वाडोनूच आसता पूण नेण्टेपण होगडोन घेवचें न्ही मोगाचें न्हय कित्याक आमी एकामेका कडेन उलयतना आमी म्हणटा थोडे फावटी आमकां आशा भोगता तांचे कडेन उलोवंक त्या मनशा कडेन उलयतना तांचो मोग आमकां वोन घेता ह्या तरान आमी हरएक लगी मोगांत लेखी जाय मोगांत उलय जाय ताका आमी म्हणटा आमचे बरे गूण आनी आमचे बरे नडते आमच्या भुरग्यांक देख जावन आसा हें आमी शिकत जाय प्रेज द लॉर्ड हालेलुया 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 तुमी पळयला जावंक पुरो गुगलाचो CEO ताणें एक 60 सेकंडाचें एक स्पीच दिलां बट इट इज व्हेरी व्हेरी वॅल्युएबल फॉर अस अँड फॉर आवर चिल्ड्रन ते 60 सेकंडाचे स्पीचान ताणें कितें म्हणलां पळया तो म्हणटा आमच्या जिणेंत 5 बॉल आसा जाय 5 बॉल ते 5 बॉल एक बॉल रब्बर असो जाय 4 बॉल ग्लासाचे जाय एक बॉल रब्बर असो आनी तो म्हणटा उडास आसो न्ही तो बॉल रब्बर असो खंयचो म्हण कळत जाय नातल्यार तुमचें थंय कन्फ्युजन जालें जाल्यार तो रब्बर असो बॉल दुसरो खंयचो जाल्यार प्रॉब्लेम जाता रब्बर असो बॉल काम मात्र वर्क द फर्स्ट बॉल इज द वर्क काम तो रब्बर असो जाय कामांत आमी फेल जाल्यार परत आमकां बाउन्स बॅक करूंक जाता तो बॉल रब्बर असो सकयल गेल्यार कितें जाता थंय बसता गी ना उडी मारता जंप जाता ताका आमी म्हणटा बाउन्सिंग बॅक आमच्या भुरग्यांक तें आमी शिकत जाय कामांत ह्या केदाळ एका शिकपांत कितेंय फेल्युअर जालें जाल्यार तें फेल्युअर न्ही खंयच्याय एका स्पीचान फेल्युअर जाल्यार तें फेल्युअर न्ही धांवड्यांत फेल्युअर जाल्यार तें फेल्युअर न्ही दे कॅन बाउन्स बॅक वन्स अगेन आनी दुसरे 4 बॉल रब्बराचे न्ही ते ग्लासाचे एका दोळ्यात ते फुटले जाल्यार ताचे शेपच चेंज जाता ते बॉल खंयचे पळया मोगाचे न्हू दुसरो बॉल ग्लासाचो जावन आसा फॅमिली कुटुंब हांत चडून घडलें जाल्यार आमचे भुरगीं बऱ्या तरान आमच्या सांगात नात तांचे आटिविटी सगळे चेंज जाले जाल्यार भारीत कश्ट जाता ताका आमी म्हणटा फॅमिली म्हणलो ग्लास बऱ्या तरान आमी सांबाळून हाडूंक जाय दुसरो ग्लास जावन आसा हेल्थ आमची भलायकी बऱ्या तरान सांबाळली जाय कितें मेळ्ळें गावचें कितें करचें एक्सरसायज ना एक्सेस वर्क करचें दीस आनी रात घडचें होरपास लागल्या बरें घडचें कोणा खातीर मोगाचें न्हू थोडे फावटी आमी आमचें सुसेग धरूंक वचूंक जाय आमच्या जिवनांत मागणें रजार आमचें काम आमचें एक्सरसायज आमचे थोडे फावटी थोडे इल्ले विशय हें सगळें आमी समजून घेवंक जाय आनी वो भलायकी म्हणलो ग्लास फुटोवंक सोडोवंक नजो आनी तिसरो ग्लास जावन आसा फ्रेंड्स खंयच्या रितीर आमी पळय जाय फ्रेंड्स मेळ्ळे म्हणून सी अप क्लास भारी अट्रॅक्टिव्ह दिसता म्हणून तांचे सांगाता धांवन सगळो वेळ आमी आसल्या पावना आमच्या घरांनी मोगाचें न्हू तुमच्या भुरग्यांक हो टायम तुवें घरा ये जाय म्हूण तुवें पयलें जो नमेरलो जाल्यार तीं भुरगीं येती आसलीं जबाबदारी तांकां शिकयली जाल्यार घरचें इल्लें काम कर म्हूण शिकयलें जाल्यार ती करती आसली थोड्या घरांनी हांव सकाळीं वता आसतना फुलां एकली मात काडटा हांवें म्हळ्यार कितें करता भुरग्यांक तांकां कळीत ना फादर ती शिकची भुरगीं न्हय शिकची भुरगीं पयलें काम करून शिकोवन दी मागीर शिकोवन दी तेंच ना तुमकां कळटा त्या भुरग्यांक
भुरग्यांक वरा मार्केटीक दाखया तांकां कितें करीत म्हूण ते जाल्यार तांकां वस्तूंची मोलांची रूच कळटा आनी त्या प्रमाणे ती वेस्ट करिनात ना तर आमच्या सेमिनारींनी जावं दी आमच्या कॉन्वेंटांनी जावं दी आमच्या घरांनी जावं दी त्या वस्तूंचें मोल कळनातल्यार आमी आमकां जाय जाल्यार बरी वेस्ट करता मगाचें न्हू हें सूख जावन आसता आनी वेस्ट करचे पातक सयत जावन आसा मगाचें न्हू त्या देखून जबाबदारी आमी शिकत जाय आनी लास्टाचो बोल जावन आसा सोल म्हळ्यार आत्म एक दोळो मेळो केलो आत्म मेळपणान केलोय आत्म विकृत केलोय आत्म पातकाच्या खोणांत लढोन आसा तो शेप चेंज जाता परत ताची शेप आसल्या शेपी काडूंक जायना त्या देखून म्हज्या मायन आनीक म्हणलें म्हाका उडास आसा क्रिस्मा दीस तुज्या काळजा वयर देव एक भांगाराची मोर मारता ती भांगाराची मोर तुवें पातक केलें तेन्ना इल्ली इल्ली काळी जाता आनी काळी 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 जावन गेलो सगळें काळपण पडल्यार त्या भांगाराचें मोलूच नापायस जाता ती मोर सदांच परसळ जाय ती मोर सदांच प्रकाश बरी जाय ती मोर भांगारा बरी आसा जाय आनी ती आमचे आत्मो आमी होगडोन घेवचो न्ही त्या देखून पयलो बॉल रब्बर दुसरे 4 बॉल ग्लास म्हूण चिंतचे आमी आनी त्या प्रमाणे तांची देखभाल करचें बऱ्या तरान सांबाळचें म्हज्या भाव भयणीनो आमच्या भुरग्यांक आमी सांबाळया त्या कडेन मागया हांगा एकली आवय येता थोडे बडी ती येवन आसता 4 जाणां काडून येता जायते रेतेरी गांव पळयला तिका धांवून येता सगळीं भुरगीं ती बी गेल्या बरी ती बी घालतात आनी इतले मोगान हात जोडटात थोडी आज म्हाका दिसता व्हडा शिकपान ती आसा MBBS करता कितें शिकपणी हांवें कांय विचारूं ना जाल्यार ती 4 जाणां भुरग्यांक हांवें कितलेशे रेतीरेन ते पळयला क्लासी जावन काडून धांवता आनी हांव पण हाडटा 4 भुरग्यांक दुसरे कॉलेजींत आसात म्हण दिसता जाल्यार हांगा हाडटा भुरगीं म्हळ्यार ल्हान भुरगीं न्ही ती कॉलेजींत आसलीं येता आनी माथ्याक हात धरून मागून वच बापूय तांचो पयल्या गांवसान आयिल्लो त्या वेळार ती ताका 4 भुरग्यांक हाडून आयली म्हणूंक लागली डॅडी मुखार तांकां देवाच्या आशिर्वादाक हांव आपण हाडून आयल्या हांव केदाळ हाडून येता डॅडी की कळीत जाय ताणें तांकां आशिर्वादा खातीर हाडीत जाय म्हणून मोगाच्या भावान आनी भयणीनो आमच्या भुरग्यांक देवा लागीं आमी हाडटा आसतना जायतें बरेंपण आमकां जाता तर तेच बरेपणांत आज आमच्या भुरग्यांक संपूर्ण तरान जेजूच्या हातान दिवया ह्या आराधना वेळार सगळीं आमची भुरगीं बरी जावं दी कोण सकडी वाट वाटेक गेल्यात कोण सकडी सारके वाटेन नात कोण सकडी आपल्या आवय बापाय मान दिनात गौरव दिनात आपल्या घराणें बऱ्या तरान सांबाळनात कोणा सकडी जॉब ना कोणा सकडी मतीक रिगाना कोणा सकडी बरें शिकोवंक जायना ह्या सगळ्या भुरग्यांक आयच्या आराधना वेळार जेजूक समर्पीत करात आनी आमी आराधनाच्या विधींत एक जावया.